देव बरो दिसती तुमकां सुमेस्तांक मनशाक अमर जिविताक देवान रचलो आणि रचलो आपल्या सारक्या ससो जावन पूण मोसरान थंयसर देमसारान पातकाचें बीं घाल्ले वरवीं देवा तावन मनीस विंगड जालो. पूण मनीस विंगड जाल्यार देवान थंयच ताका सोडूना. पूण रसच्या पयलेंच ह्या संवसाराच्या स्थापने आदींच देवान आम्हा सर्वांक जेजू क्रिस्ता मुखांतर विंचून काडचें येवजन पाता करच्या पयलींच घाल्लें. पूण हे कोण सकड त्या जेजू क्रिस्ताक पातयेतात, जेजू क्रिस्ताची सुवार्त आयकतात, तांकां मात्र नितीवंत जावचें भाग मेळना. हर एकल्यांक आपोवणें आसा गी वय, हर एकल्यांक ह्या जेवणाक आपोवणें आसा. नितीवंत जावंक आपोवणें आसा. कित्याक आमच्या बळान न्हय, बगर जेजू क्रिस्ताची कृपा आनी दया आमच्या थंय वतुरले वरवीं मात्र आमकां ही सोडवण मेळ्ळ्या. देखूनच जेजू क्रिस्त थंयसर साकराचे वपार सांगता. आज थंयसर साकोर कितें म्हणटा? साकराक न्ही म्हणटा गी "ये, जेव, बोस आनी म्हज्या सांगाता राव, हांव तुका वाडटा" म्हणना. बगर साकराक थंयसर आपूण थंयसर बुकेल्यार साकर बुकेल्यार पेंकडाक कुडको बांद, पयलें म्हाका वाड, हांव जेवन तमशें राव. आनी आखेरेक तुमी म्हणाजे, कितें म्हणाजे? आमी कितले म्हळ्यार ही साकोरच म्हणून. वय, आज ह्या संवसारांत आमकां साकोर जावन देवान विंचूना. बगर देवाची भुरगीं नितीवन मनशां म्हणून विंचलां. पूण नितीवन म्हूण विंचलेल्यांक देवाच्या हातांत आमचे आत्मे आसात. वय, जेजू क्रिस्ताचो आत्मो आमकां आसा. पूण विश्वासाची परिक्षा आमकां आसा. भावार्थाची परिक्षा आमकां आसा. भांगार उज्यांत लासलेल्या बरी थंयसर लासतात आमचो भावार्थ म्हूण सांगला. कित्याक? हांगासरच तें एक नितीवंतपण आमी तें जोडून घेतलेलें, जेजू क्रिस्तान जोडून दिल्लें, तें आमी उरोवंक जाय. भावार्थाची परिक्षा जाता आसतना खंडीत पवित्र आत्मो आमकां सांगात दिता. पूण खंयच्याकी अहंकार आमी पावूं नजो. हें नितीवंतपण आमी जोडलेलें न्हय, बगर जेजू क्रिस्तान म्हाका जोडून दिलां. अहंकार पावोवंक न्हय, बगर अहंकार जर तर येता जाल्यार आज आमी चिंतून पळोवया, आमी साकोर मात्र नीज जावन ह्या एका येवजणाक आमी भागी न्हय. कित्याक म्हळ्यार आमी भागीदार न्हय, बगर आमी पातकी मनशां, आमी सलवलेलीं मनशां. पूण जेजू क्रिस्ताच्या कृपे वरवीं, देवाच्या मोगा वरवीं आमकां देवान सोडयलां आनी सोडवणूकय ह्या संवसारान दवरुना, बगर आमकां सर्गीच्या राजान बसयलां. ताचोच आत्मो आमकां दिला आनी सर्गीचें राजस आमकां दिलां. तर आमी कितलीं भागी. जर तर ही सुवार्ता आयकून कोणी जर तर तें मानून घेना जाल्यार खंडीत ताका ख्यास्त आसतली. आमेन.